Traffic also, please, on the way. Cheating. ओके, ही जी मॅरेथॉन आसा ती आरजी हॉस्पिटल पेंजीम यांच्यानी स्पॉन्सर केल्या आणि अराउंड मोर दॅन 1 लाख लोक गोयचे हांगा येयल्ले आसा सकाळ फुडें 5 सो हांगा फूल रोडार रेस चालू आसा आणि 1 किलोमीटर 5 किलोमीटर आणि 20 किलोमीटर असे 3 ग्रुपांनी रेसिंग चालू आसा आणि सेलिब्रिटी सुमन सुद्धा हांगा येयल्लो आसा. अरे दौड़ो दौड़ रहे हैं. और मार साइड रहो, साइड रहो. 1 मिनट उनको कुछ प्रशांत. अरे है ना. Let's move. 3, 2, go! सो या माझ्या फ्रेंड हा 5 किलोमीटर रनिंग करून येलो. आय कम्प्लीटेड बाय 5 किलोमीटर रन and they are still here roaming around. Your victory off. We did 5 kilometers. Get out all the participants in front with the same josh. Need more energy up here. सो आरजी मॅरेथॉन चॅम्पियनशीप 2024 रॉक्स. सो भितर रिफ्रेशमेंट दिल्ले चालू आसा फ्री आणि थंय झुंबा डान्स सुद्धा चालू आसा. सो त्याचे व्हिडिओज तुमकां माझ्या ह्या व्हिडिओ भितर पळोवपाक मेळ्ळे आसतले. सो हे आसले आमची आरजी हॉस्पिटल्स मॅरेथॉन.
सो हांव एक्चुअली दुसऱ्या हॉस्पिटलांक सुद्दां सांगपाक करता की असले मॅरेथॉन तेंच्यांनी स्पॉन्सर्ड करचे. खुबशे लॅक्स ऑफ लोक हांगा येयल्ले आनी खुबशे लोकांनी हांगा जॉगिंग केले. भितर झुंबा डान्स आसा, सो खुबशे लोक एन्जॉय करता आनी एक हेल्दी कशी तेंच्यांनी हेल्दी रावपाची अशी एक तेंच्यांनी एक मॅसेज दिल्ली आसा. सो वाटेर ट्रॅकिंग करतना तेंचे रिफ्रेशमेंट सुद्दां आसले, उदक म्हणा किंवा एनर्जी ड्रिंक्स म्हणा. सो बारीक बारीक डिस्टन्साचेर तुमकां हॉस्पिटलाची हे रिफ्रेशमेंट दिसून येतली. आनी हे पळयात घेवन राया. बाद में सब क्लियर करेगा ना बॉटल. ओके, थँक यू. Follow. All the best participants for 5 kilometers run. All the best.